Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. The Water Resource Department has given the open land in Wade Kurdi to the Forest Department without resolving the land issues for the Salewali Dam residents. The affected people held a press conference in the crematorium, swearing that they will not allow the Forest Department to enter the land until the issue for the dam residents is resolved. For the last 40 years, 89 families of the dam-affected communities have been promised 400 square feet of land for plots or 10,000 square feet of land for agriculture. However, after the height of the dam was increased, the plots given to these families went underwater. Some have not yet received plots or compensation. Kushta Gaukar demanded that opposition leaders to raise the issue during the assembly session and to ensure justice for the protesters. जवळजवळ आज जो प्रश्न एक येयल्लो आसा निर्माण जावन की फॉरेस्टर जे आसा आमची पंचायती एरिया जी पडटा WRDची ती आज ते येवन एब्जॉर्ब करपाक लागले आसा. तितून खुबशे हे ह्या प्रॉपर्टी ओनरय बी आसा ते नांव घेतना हांव पूण तेंच्यानी आमकां सांगलेलें आसा इवन क्रिस्तान सुद्दां आमकां सांगलेलें सोल्डारकी मिटिंगेक आमचे सुद्दां गेल्या तेणी सांगलेलें की ते आमचे फॉरेस्टर येयल्ले आसा आमच्या वाड्या भितर आनी ते फातर घालून एरिया कॅप्चर करपाक लागले आसा. सो आज सगळे एकवट येवन तेणी सांगलेलें की आज एकवट येवन आमी सगळे रावया हांगा पत्रकारांक आपया आनी तो विशय मांडया म्हणून. सो म्हाजे जे दापडकार लोक आसा दापडकार आसा तेंकाय 89 लोकां भितर तेय आसा तेंकाय परत फॅमिली हे मेळना जागी मेळना. आमी आयज परत झगडटा कितलीं वर्सां जालीं हांव चड ना 19 वर्सां भुरगो आसा पूण हांवें खुबशे आयकलां लोकां कडल्यान गेली कितलीं वर्सां जालीं लोक झगडटा आमकां अजून बरें प्लॉट मेळना जागे मेळना अशें म्हणून खुबशे आयकलें बी पूण हेजेर आयज पर्यंत कितलें सरकार जावन सुद्दां गेलें केन्ना हे विशयाचेर केन्ना कोण उलोवपाक येयलो ना. येवन उलयता खरें एक वर्सां करता खरें अशें म्हणटा सुद्दां आश्वासन दिता पूण त्या आश्वासनाचेर कोण धार घेतना. सांगपाचें कशें आहा आमी सीएमा कडेन मागता तशें आमच्या आमदारा कडेन मागता सगळ्या लोकां कडेन मागता जे मिनिस्टर पावरा आसा तेंचे कडेन की हे लोकांचो जो निर्णय आसा तो तेंका न्याय मेळपाक जाय तेंकां हो बेगिनाच बेगीन घेवन दिवची इतलेंच. 40 वर्सां पयलींचो विशय आसा आनी जेन्ना 25 वर्सांचो तुजी एज आसा सरकारा लक्षांत कित्याक वचनाय जेन्ना तुमकां भुरग्यांचें लक्ष आसा पळय आमी कितें आसा आमी हांगा जाल्ले आसा हांगा आमी व्हड जाल्ले आसा आनी जे लोकां कडेन बसता लोकां कडेन भोंवता आमी एज कमी आसा खरी पूण लोकां कडेन बसता ते एजीन खूब व्हडले आसा ते आमकां एक्सपिरियन्स दिता ते आमकां सांगता लोक येवन बाबा अशें अशें घडटा वाड्या भितर अशें जाल्लें आसा म्हणून लोकांनी खुबशे सांगलेले आसा आयकताय बी कोणी कोणी कितें सांगताले जे शाळेंत वयताले जे भुरगे आसले स्कुलाक वयताले तेन्ना खुबशे विशय ह्या विशया खातीर खूब झगडे जाल्यो पंचायती कडेन सुद्दां हेजी पयलींय जाली आसा. हे हांव इतलें म्हण मागता की हे विशयाचेर जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान नजर घालून हो निर्णय सगळो करून वेवस्थीत बसून दिवचो. कारण म्हळ्यार इतलेंच की आज आमी जवळ 30-40 वर्सां जालीं आमकां हे धरणग्रस्तांक हाडून हांगा स्थलांतर केले आनी जो न्याय दिवपाक जाय आसलो जो हक्क दिवपाक जाय आसलो तो आज पासून सरकारान दिलो ना. प्रत्येक सरकार येता सांगता हे तुमकां दितले खंय मिटींग जाली सांगतात की तुमगे रायट तुमकां दितले पूण आज पासून तो हक्क दिला. जवळ जवळ 40 वर्सां जालीं तितून 89 फॅमिलीज आहात मिसींग आहात आनी आमी अशें आयकलें की ह्यो ज्यो कांय ओपन प्लेसी आहात ज्यो सरकारान पयलीं फातरशे आसले काही दोंगरशे आसले म्हणून ओपन प्लेस दवरलेल्यो बुरलेल्यो तितून लोकांक जागे दिवून आसले ते आज डिपार्टमेंट काडटा इरिगेशन डिपार्टमेंट काडटा आनी फॉरेस्टाक दिवपाक सोदता. आमगे इतलेंच मागणी आसा ह्या सरकारा कडेन ह्यो फॉरेस्टाक जमनी दिवची न्हू जाता जाल्यार त्यो निवळ करून जाता तशी खंय डेव्हलप करून हे लोकांक 89 फॅमिली पयलीं दिवच्यो आनी मागीर सरकारान खंय एखादी जमीन उरता कोणाक खंय डिपार्टमेंटाक दिले आमगे काय तितलें ऑब्जेक्शन ना पूण आमचे इतल्यान दिसता की लोकांक दिवची ते जमनी काही रायट आज पासून जे डॉक्युमेंट दिवपाक आसले क्लास 2 आसले क्लास 1 करपाक आज पासून गेले ना. हे सरकारा कडेन मागणी करता की हे तुमी पयलीं करतात आज एसामली चालू आसा हेजेर सरकारान गंभीरान लक्ष घालचें आनी हे प्रश्न पयलीं सोडाव करचे आनी त्या नंतर मागीर सरकारान सांगून कंप्लीट करून लोकांक ज्यो जमनी दिवपा आसात त्यो सगळी पयलीं क्लियर करात. आज पासून उदक ना एक डेमाच्यान एक लायन हाडलेली 75 करोडांची लायन एक हाडलेली म्हाका दिसता 75 पयशांसून ते लायनीच्या उदकाचो फायदो आज पासून वाडकारान जालो ना पूण हे लोकांक अशेंच दवरतले काय कितें तुमी म्हणून हांव सरकारा कडेन एक मागणी करता बेगिनात बेगीन हे प्रश्न सगळे सुटाव करचे आनी मागीर आमी तेन्नाच म्हणटले की सरकारान ह्या लोकांक न्याय दिलो. Fatorda MLA Vijay Sardesai conducted a joint inspection with disaster management officials at Raish apartment in Marle in Fatorda where a landslide occurred. He stated that the entire area is very sensitive and could give way at any time due to its weak ground. He assured residents that a compensatory amount of 2 lakh rupees will be credited to the affected families and that stabilization work for the area has been assigned to a contractor. आज आयिल्लो आहा कित्याक
ही डॅमेज मेजर डॅमेज आहा हे कोसळटा आनी हो अनस्टेबल पार्ट आहा हो अनस्टेबल पार्ट फुडें कोसळूंक शकता. सो एक म्हळ्यार सरकाराचें इंटरवेन्शन म्हळ्यार WRDचे कॉन्ट्रॅक्टराचें इंटरवेन्शन ह्या लेवलाचेर आसतलें की हो स्टेबिलायज करप आनी जे लोकांचे माती लँडस्लायड जावन पडल्या तांकां आमी कॉम्पेन्सेट करपाक चिंतला. मॅक्सिमम डॅमेज 2 लाख रुपया पर हेड ती मेळटली. कलेक्टराकूय काल ताणें मुखेलमंत्र्यान इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आहा वेन आय रेज्ड इट की तांकां आतां पयशे मेळूंक जाय तांच्या एकावंटान वचपाक जाय. हें आमचें नवंड्यारूय जालां नवंड्यारूय वचपाक जाय. घर कोसळ्ळां सारकें एक तो घर कोसळ्ळ्यान जो मनीस मेलो तांकांय मेळूंक जाय. आतां कितें जालें तें हांव नकळो बट ऑल ऑफ देम शूड गेट आनी तातूंत तुमी वांटपणां करूं नाकात. सरकार वांटपणां करूंक जाय तें करना सर्वसामान्य जनतेच्या टायमार वांटपणां करूंक जाय. सर आतां हे हॉल केन्ना पर्यंत हें करतले ते केन्ना सांगलें आयच्यान काम स्टार्ट करतले. 2 म्हयने लागतले तांकां लेवल्स घेवची पडटली. कॉन्ट्रिब्युशन जाता म्हळ्यार सरकारचे कितें डायरेक्ट रिलीफ करून दिवंक शकता ताणें कितें कॅल्क्युलेशनां केल्लीं. हांवें तांकां सांगलें त्या भशेन 2 लाख रुपया पर हेड जे कोण मेजर जालो म्हळ्यार 7 जाणांचे मेजर जाला अशें ते म्हणटात. ताका तूं पळयलें 7 जाण आसतले मातशें अशें तशें जाल्यार जाता कित्याक त्रास आहा आनीक इंटरनल कितें करपाचें आहा तें कॉन्ट्रॅक्टराक आमी सांगलां ताका आमी पळयतात तें आमी पळयतले पूण सगळ्यांक सारकें करून दितले. पूण जें कितें काम आसा तें रातयां काम जावपाचें काम न्ही तें कित्याक तें स्टेबिलायज करचें पडटलें. ताजे खातीर तो कॉन्ट्रॅक्टर काम ताणें सुरवात केल्लें आहा. कित्याक आज ना फाल्यां हो पावस कांय बंद जायना कित्याक परतें जावंक शकता आनी फुडलो जागो सारको अनस्टेबल आसा. सो कंप्लीट हांगा आमचो दोळो आसा. लोकांक कोणाक हें जावपाची गरज ना की आमी सोदचें ना कितें करचें ना. आमी सगळे तुमकां आदार जाता तितलो करतले. ते कोण भिवपाची गरज ना कळ्ळें तुका न्ही. भिवपाची गरज ना म्हणजे ते हाजेर CMा भशेन ते आमी आसतले आमचे हांगा लोक आहा म्हणून निवडून आयिल्लो लोक प्रतिनिधी हांगाचो कावन्सिलर आहा आनी ऑफिसरूय बी बरे आहा. डिजास्टर मॅनेजमेंट बरें काम करता आनीक एक्चुली तांचे असो रोल फक्त पोस्टमॅनाचो रोल आहा म्हणटा मंत्र्यान सांगलां पूण इतलें आसून पसून तांचें काम बरें आसा. ऑफिसरूय बी एफिशियंट आनी बरें आहा. म्हाका दिसता सगळे गोंयचे ऑफिसर आहा ते तुमकां न्याय दितले. जर अशें तशें जालें जाल्यार हांव हांगा आसात आमी सगळे तांकां लॉस जाला तांकां जाता तितलो तुमकां आदार दिवपाक आमी करतले आमच्या सायडींतल्यान आनी सरकाराच्या सायडींतल्यान. A landslide was reported at Kortali on Sunday morning. The house of Cliff Vass was extensively damaged, while neighboring houses incurred cracks on their walls due to heavy boulders. Fortunately, no injuries were reported. Local MLAs, fire brigade officials and the disaster management team were on site. Vass claimed that such a situation might reoccur in the future as many boulders are on the verge of falling. सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो. आमकां भरपूर वर्सांनी जेवण येता म्हणून मावी म्हजी किचनान आहली आनी थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली. आनी भुरगीं घरां आहलीं आयज संडे जावन भुरगीं घरां आहलीं आनी अकस्मात फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता. हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तर तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता आमचो मुर्मुगांव MLA संतोष पामोकर ताकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशीं. सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असले डॅमेज करतलो म्हणून. पण आय थँक माय बोथ MLAs माय कोर्ताली MLA आंतोन वास आनी मुर्मुगांव MLA संतोष पामोकर एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली. तलाटी पावलो मामलतदारा कडेन उलयले ते कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सध्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? किचन मोस्टली किचन आख्खें डॅमेज जाल्लें आसा. फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरां बी आहा ते फातर देंवला म्हण आयकलां हांवें. आनीकूय सायडीन एक घर आसा तेजे फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा. तेजे घरांत रूमाक एक क्रॅक येयल्ली आसा. सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिट्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा? सिट्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेले फाटल्या हिलॉकाचेर आनी जायतीं असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा देंवपाक शकता. सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर. किचन हाडलेलें आनी तेन्ना एक धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पळयल्यार आपूण पळयता वचून
आम्ही तू आणि फाटल्यान वचनाका तेजो म्हणल्यार गळागळ कोणतो आवाज येयलो आनी सगळे डॅमेज जाले आनी सगळे उदक येवन बी आंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें काय जावं ना तुका ना कांय जावं पयलीं सगळें आयज आमी पडटालीं नो पालमार माडान ते गांवा कडेन कपला सायडीन आमचे क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला लँडस्लायड बरी व्हडलीं फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाले आसा आनी ते घरूय मातशे नोड्याचे आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटले आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा हें हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा तो वास्को सर हांव ताका हांगासर कालच्यान देव बरें करून लागलें ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी फोडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिच्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना पूण तरी आसतना ताची माय बरी सेव जाली ताची माय किचनान आसली ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटकीर भायर सरली ताका लागून ती बी बाडी सेफ जाली देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक वो इतली तर सेफ जाली. Villagers of Karapur Sarwan strongly oppose the mega housing project at Karapur during the Gram Sabha held on Sunday. The villagers demanded the withdrawal of the provisional NOC and the revocation of the development permission issued to the real estate firm. In response, the Panchayat stated that they haven't received any file for the project. On Sunday, Karapur Sarwan held their Gram Sabha meeting to discuss the upcoming mega project at Karapur, which the residents believe will predominantly destroy the lives of Goans. Voicing their opposition, the residents of Sankelim and Bicholi sent a letter to the Town and Country Planning (TCP) Department, North Goa Collector, Public Works Department, and Karapur Sarwan Village Panchayat. They termed the project as investment-driven and marketed for its speculative commercial potential, promising high returns to buyers and offering them a piece of land in Goa, a desired destination for Delhiites. The villagers demanded the immediate suspension of the conversion and called upon the authorities to cancel the provisional no objection certificate (NOC). Grabbing of land याचे meaning खबर आसा तुका पहिले चार पंच कोण विचार मरे चार पंच कोण आले ओपोज आ त्यांच्या सगळे ग्राम सभेला जाऊन जाय म्हणो ग्राम सभेच्या उपरांत त्याचा ओपोज आहा तर तुम्ही ग्राम सभा काढूंक ना ग्राम सभा कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो म्हणून आमका ग्राम सभा घेऊन मेळ्ळा फलाय तुम्ही टाइम काढलो एनओसी तुवें कशी एनओसी त्यांचे ओपोज आसा नो त्यांचे ओपोज आले त्यांनी त्यांना सांगला विचार सेक्रेटरी मीटिंग जाऊन ज्यांना इश्यू केला त्यानंतर त्यांनी ओपोज केला तू एनओसी कशी देऊ शकता तू गावाचे बरे करपाक गेला का वाईट करपाक गेला आय ज्यांना पेपर सारख्या लीगल आसा आमका दिवपाक मेळटा कशी दिवपाक मेळटा त्यांचे ओपोज आला लीगल आरटीसी इन अप्रूव्हल दिला चार पांच तो मेगा प्रोजेक्ट येता पळय तेच्या खातीर लागीं मागता की हो जो मेगा प्रोजेक्ट येता 4,26,000 स्क्वेअर मीटर एरिये 1700 घरां येता 1,700 जस्ट इमॅजिन एक सुरू झाला तुम्ही घेतलो ह्याबद्दल धन्यवाद. आता हांव तुमच्या लागीं मागता की हो 5 स्टार गांव हो लोकांक ब्रीफ करचो इन शॉर्ट ब्रीफ करचो तुमचे ब्रीफ करपाक आमकां 5 स्टार मेगा पब्लीक येयल्ले आसा पब्लिकाक कळोंक जाय की 5 स्टार मेगा प्रोजेक्ट जो येता आनी जे तेजे सगळ्याकूच ब्रोशर स्प्रेड जाला अभिनंदन लोधा कॉन्कर्ड गोवा कितें कॉन्कर्ड गोवा म्हणजे सगळे मोबायलार सगळे फेमस जाला अभिनंदन लोधा कॉन्कर्ड गोवा व्हॉट इज दिस
दुसरो पॉइंट पहिली मेगा प्रोजेक्ट म्हणटा तो पंचायती कडे येवंक ना कळ्ळें न्ही मेगा प्रोजेक्टाची फायल अजून पंचायती कडे येवंक ना आमी फक्त दिले एनओसी प्लॉट डेव्हलप करपाक. The Velsav Gram Panchayat took a resolution to oppose Sunburn Festival in South Goa during the Gram Sabha held on Sunday. The meeting also passed a resolution to support equal status to the Romi script, which will promote the Goan language. Villagers accepted the proposal and both the resolutions were passed unanimously. आज जी ग्रामसभा आमची वेलसांवपाली इसोदची पंचायताची ग्रामसभा आसली आनी आतां मेजर इश्यूज म्हणल्यार आमचे सांगलेचे सनबर्न आमची जनरल बॉडी मंथली मिटींग आसली तेन्ना आमचे पंचायत सरपंच आनी डिप्युटी सरपंच आनी अलॉंग विथ ऑल मेंबर्स आमी डिसिजन घेयलें सनबर्न आमगे इंटू सावथार नाका म्हणून आनी तें आमी आज ग्रामसभा आमी लोकां मुखार आमी हाडलें आनी सगळ्या लोकांनी तेका सपोर्ट केलें आनी सगळ्या लोकांनी तेका सपोर्ट केल्या खातीर हांव तेमकां सगळ्यांक हाजीर आसल्या कारणांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सेकंड इश्यूज आसलेलो म्हणजे ते आमचे कोंकणी लिपीचे आमचे तेजो एक प्रपोजल आसलो आनी तेका आमी सगळ्यांनी पास केलां आनी ती कितें बरी गोश्ट आनी आमकां सगळ्यांकूच जाय ही आमची कोंकणी लिपी आमचे मुखार फुडें पावपाक आनी तशेंच आनी मायनर इश्यूज आसले अबाउट रिगार्डींग गार्बेज आनी तशेंच हावस टॅक्स कलेक्शन तेय आमच्या सगळ्यांनी एक मनान सगळे ते पास जाले आनी हेजे फुडें आमी सगळे बरे डेव्हलपमेंट इश्यूज हे ग्रामसभेन आनी सगळ्यांचे एक मनान ते पास करतले आशा बागयता. आज पयले सुवातेक पयली पावटी म्हाका आमच्या वेलसांवपाली चडशी विलेज पंचायतान आज ग्रामसभा आपयल्ली आनी ग्रामसभा इतली बरे भाशेन जाली पिसफूल जाली आनी रेजोल्युशन जी आसली ती लोकांनी एक्सेप्ट केली आनी आज इतली बेगीन काबार जावपा म्हणजे एक कांय व्हडली डिस्कशन नासली लोकांन कसले आर्ग्युमेंट करूं न्हय बट सगळी डिस्कशन एक्सेप्ट केली आनी तेच कारणाक लागून ही ग्रामसभा बेगीन काबार जावपाक लोकांक स्वेग दिलो आनी आमी म्हणटाय वेलसांवपाली विलेज पंचायताक इसोरशी की हे भाशेन युनायटेड तुमी जर रेजोल्युशन हाडली लोकां तर एकठांय करून बरे भाशेन मागिल्लें आनी कसलें ऑपोजिशन नासतना हें तर आमगे वेलसांवपाली विलेज पंचायत एक बरें नावस्तीक पंचायत जातलें अशें म्हाका दिसता. कितें रेजोल्युशन घेयलें सर आज पयलें रेजोल्युशन जें वेलसांवपाली इसोरशी पंचायतान सरपंच अलॉंग विथ देर डिप्युटी सरपंच मेंबर्स ऑल द मेंबर्स तेणी एक रेजोल्युशन घेयलें हे सनबर्न जें सावथा येवपाचें आहा आनी सगळी चाडोड जालो आहा बोवाड जालो आहा की आमकां वेलसांव म्हणजे हिंगा सावथा नाका म्हणून हेजेर तेमी एक वॉयसान रेजोल्युशन पास केलें लोकांक की येस आमकां सावथाक सनबर्न हिंगा नाका. आतां कित्याक नाका आमी पडे एज अ सिनियर सिटीजन मुगेलें हांवें पडयलां आफ्टर द सनबर्न कितलो लोक थिंगा मेला कितले एक्सिडेंट जाले कितले सगळे भुरगे पेडेर जाले हे पेपराचेर तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. सो हेंच आमकां सावथाक हाडपाक नाका अशें हो एक प्रश्न थिंगा आमच्या पंचायतान घेतला आनी सगळ्यांनी ताका हें केलां एप्रूव केलां. सो हें एक बरी वस्त आमच्या वेलसांवपाली इसोरशी पंचायतान. सो तांकां हांव शाबासकी दिता हें बरें रेजोल्युशन तेणी घेतलां म्हणून. आनी दुसरें तेणी रेजोल्युशन जें मांडलां तें आमचें रोमी लिपी इक्वल स्टेचर दिच म्हूण हेंय एक वॉयसान पास जालां आनी हेका लागून ही दोन रेजोल्युशन म्हाका काळजांतान बोट दिसलीं कित्याक एक वॉयसान लोकांक कसलेंय ओपोज नासतना ही दोनी रेजोल्युशन पास केलें आनी हेका लागून आज आमची ग्रामसभा बेगीन काबार जाली कोणाची भासाभास जास्ती जायनासतना. Locals from Walpoi constituency have raised serious concerns over the deteriorating health problems caused by bad roads. The main road from Velas village, which connects local villages to Walpoi town, is full of potholes. The locals claim that the Walpoi municipality elected body and the MLA are not bothered to repair the roads. They demanded that the authorities take necessary action and repair the roads on time. आयज सगळ्याच गोंयकारांक दाखोवंक सोदता की गोंयचे लोक सगळे म्हणटा की वाळपय बऱ्यापैकी विकास जाल्लो आसा आनी बऱ्यापैकी वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणी गोवा राज्याचे आरोग्य मंत्री हांणी
बऱ्यापैकी काम करता चालू आसा म्हणटा, पण तुमकां आतां दुकानां जाली की तो सुद्दां आतां काम करपाक वाजेला. ह्यो जो सरकार आहा तो बेशिस्त, त्याबरोबर कामां करपी न्हू म्हणून आज जवळ जवळ ह्यो रस्तो कोणान केबल घातल्यात आनी 6 म्हयने जावन गेल्या. तेज्या पयलीं लोकांनी हांकां बऱ्या प्रमाणात सांगिल्लें आसा, PWD कळयल्लें आसा, त्या बरोबर लायट डिपार्टमेंटाक सुद्दां तेंच्यांनी कळयल्लें आसा आमी, पण कोणूच आमचो शब्द आपल्या कानार पडोवन घेना. कारण तो सरकारचो जो एक धाक जाय तो धाक ह्या ऑफिसरांक नसल्या कारणान ते बेशिस्तपणी मातलेले उद्बत्त जाल्ल्या सारखे वावुरता. जनतेचे ह्या सरकार अशें आसल्या कारणान जनतेचे कोणाकच पडलेलें ना. ह्यो मेन रोड हांगासून वाळपय 1 किलोमिटर आसा आनी त्याच्या नंतर 2 पंचायती हे सायडीन लागता. आमच्या नगरगांव पंचायत आनी सावड्डे पंचायत जवळ जवळ 50 गांवांचो संपर्क येरादारी जी आसा ती ह्या रोडान जाता आनी इतली आदळ आपट जाता. त्याच बरोबर आतां इस्कॉलां चालू जाल्या, बारीक भुरगीं येता. आतां पावसाच्या दिसांनी जावं जाल्यार एरवी दुयेंस लोक भरपूर पडटा आनी अशे पद्दतीन आतां प्रवास करप. हांव आमच्या वाळपयच्या आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता हात जोडून की तेणी असल्या टायमार आतां फाटले 2 दीस आनी परत हेज्या फुडें 1-2 दीस येवन तेणी आमच्या कोदाळ भागांत रावन हांगातल्या लोकांची काय परिस्थिती जाता लायट नसली की आनी ह्या रोडान प्रवास केल्या नंतर काय जाता हें ताका कळोन येतालें म्हणून तेणी भोंवपाचो. फक्त इलेक्शना पुरती देवाप, वाळपेट ठाम मारून बसाप, इलेक्शन जालें की गायब, मागीर तो आमदारय ना, तेजे कार्यकर्तेय ना आनी त्या पंचांचो तर आवाजच ना. म्युनिसिपालिटीचे कौन्सिलर आहा तेंचोय आवाज ना. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की निदान आमी 70ची जी जनता आसा, 70चे जे आमचे बरे बरे भाव बांदव आमचो आसा तेंच्यांनी तरी फुडाकार घेवन ह्या ऑफिसरांक जागे करपाची गरज आसा. हांव तुमी माणुसकीन काम करा. तुमकां जो गव्हर्मेंटा आमी जॉब दिल्लो आसा, इक्वली सुटीन मेळ्ळेलो आहा, ते सुवर्ण संदी घेवन जनतेक त्रास जावपाक जायना म्हणून तरी ह्या रस्त्याचेर बेगिनात बेगीन काम चालू करून रस्तो निवळ करा आनी सुखरूप जावन येता. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. The deep gaps that are occurred in between the new Pato Bridge have been partially fixed by the PWD. A metal plank has been installed at the end of the bridge to avoid accidents, whereas no action has been taken to address the gap before the bridge. This development impact comes after a Herald TV's coverage on this issue highlighting the need for repairs. Despite O Heraldo publishing a photo in its 16th July edition, it's been nearly a week, and the PWD appears to have developed cold feet in fixing the deep gap between the new Pato Bridge and the approach road, which is the reason for traffic jams during rush hour. There were 2 gaps on the bridge that slowed down the traffic. Out of these 2, one has been fixed where the PWD workers have put a metal plank. The other gap, the PWD is yet to fix. Sagun for Herald TV. The smart city contractor has filled the potholes on Rabandar Road with cement during the monsoon after concerns were raised by residents of Rabandar village. The roads are in bad conditions, causing health problems for locals travelling on this route. The pathetic conditions of this road has sparked frustration among commuters who face a painstaking ride through these roads. The smart city officials have covered the Rabandar Road with cement despite knowing that the monsoon rains will likely wash away the cement. Roads in Rabandar are ridden with potholes, posing a threat to motorists, particularly two-wheeler riders. Heavy rain has worsened the road's condition, and the potholes are a growing concern for locals using two-wheelers. Many are hesitant to ride due to the risks involved while travelling through this road. Devendra for Herald TV. A self-accident occurred on the Giri-Mapsa highway wherein a driver lost control of a vehicle and rammed into a coconut tree over the divider. The incident occurred late Saturday night. Fortunately, no injuries were reported. On Saturday late at night, a self-accident was reported on the Giri-Mapsa highway. A rent-a-car vehicle lost control, went over the divider, and rammed into a coconut tree. The couple driving the vehicle escaped without any injuries. Locals quickly called the police. The Mapsa police swiftly reached the spot and conducted a panchanama on the situation.
Dikarpalli Sports Club defeated Sports and Cultural Club Poitamado Kunkoli 6-5 via the tiebreaker to enter the semi-finals of the second Father Bruno Letao Memorial Cup 2024. The thrilling match was organized by Union of Chinchini Villagers and played in the Chinchini Church ground on Saturday. In the second Father Bruno Letao Memorial Cup 2024, from the start of the match Potomodo attacked through Daulat Desai but Dikarpalli defense did not allow him to penetrate. Potomodo changed their strategy and started using the flanks in the 20th minute. In the 26th minute a powerful shot from William Nyaso was paved away by Potomodo goalkeeper. At the end of the half-time the teams were locked with a score of 0-0. In the second half both the teams tried hard to get the winner, but the goalkeepers of both the teams stood strong and made some spectacular saves to keep a clean sheet. In the tiebreaker Dikarpalli SC defeated SCS Potomodo Kunkolim by 6-5. Royzen Koleko of Dikarpalli SC was awarded the player of the match, which was given by Mr. Mario Valls, pay teacher of Mount Mary's HS Chinchini. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's newscast. For more news and alerts, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.